सावड्डे मतदारसंघान पळयत जाल्यार आमी दोनी झेडपी तुमचे जिखून येयलेले आसा. सो आतां फुडें डेव्हलपमेंट करपाक कितलें बरें पडटलें तुमकां, स्पेशली फुडल्या इलेक्शन पळोवन? सावड्डेचे दोनूय कॅन्डिडेट जिखपा फाटल्यान सगळ्याक तर सगळें श्रेय वयता जाल्यार तें आमचे सगळे सावड्डेच्या जनतेक वयता. त्या जनतेक सगळ्यांक खबर आसा की ह्या सरकार जें पळय चलता अंडर लिडरशीप ऑफ डॉक्टर प्रमोद सावंत, तें सरकार लोकांच्यो ज्यो गरजो आसा त्यो सदांच म्हणटा त्यो कशें आसा की पुरयता कंप्लीट लोकांक. म्हणटा ते जेन्ना जेन्ना पळय कितें कितें गरज पडली तेन्ना तेन्ना सरकार पावला आनी सरकारान त्यो गोश्टी केल्या आनी करीत आसा. त्या खातीर लोकांनी कितें केलें, लोकांनी भारतीय जनता पक्षाच्या उमेदवाराक पूर्ण पाठिंबा दिलो. आनी तूं पळयत जाल्यार दोनी सायडीच्यान मेळोन टोटल जी पळय लीड आसा पळय न्ही ती सादारण 4,500 आसा फूल मतदारसंघ म्हणून सावड्डेचो. आतां सावड्डे सायडीच्यान नियरींग टू 900 वोट्स लीड मेळ्ळ्या आमकां. आनी ह्या सायडीच्यान हायस्ट लीड इन द सावथ गोवा आमचो रुपेश देसाय जो पळय आसा तो हायस्ट लीड इन सावथ गोवा, मोर दॅन 3,000 ऑड वोट्स. आनी दुसरे सायडीच्यान मोहन गांवकारी 900 लीड इज नॉट अ व्हेरी स्मॉल लीड. हांगा एसेंब्लीकूच कितें आसा की एसेंब्लीकूच लीड पळय जी आमची मोरले कंपेरिजन केली जायत जाल्यार खूब कमी आसता, पूण ही खूब मोठी आसा. आनी दुसरी गोश्ट कितें आसा की हो मतदारसंघ रिजर्व आसलेलो, त्या खातीर कितें आसा खंयचो सावड्डे सायडीचो रिजर्व फॉर एसटी, त्या खातीर व्हडलीशी कॉम्पिटिशन नासलेलें, दोनूच कॅन्डिडेट आसलेले. त्या खातीर लोकांनी कितें केलें की कंपेरिजन करता आसतना BJP शिवाय कोणूच जिखोवंक शकना हें दाखोवन दिलें. सो आतां फुडल्या इलेक्शन पळयत जाल्यार तुमकां एज अ आमदार म्हणून कितलें बरें पडटलें डेव्हलपमेंटाच्या हितून बाबतीन आनी एज फार एज युअर स्ट्रेटेजी कन्सर्न करपाक? पळय, म्हाजी स्ट्रेटजी म्हणल्यार सांगता हांव सदांच जो कितें आदेश म्हाका पक्षा कडच्यान पळय येयला त्या आदेशा प्रमाणे वागत आसा. आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा कितें की मतदारसंघाचें फुडलें जें पळय स्ट्रेटजी कितें आसतली की जिखपा लागून मतदारसंघ BJP तें करता आसतना म्हाका दिसता खूब आमकां प्रयत्न हे करपाकूच जाय. आनी खंयची लढाई जी पळय आसा पळय न्ही तशी सादी आमी सहज सोंपी धरपा जायना. म्हाका इतलेंच आसा की सरकार म्हणून आमी एक काम करीत आसतले आनी एक वर्सभर आनी आसा आमचें. त्या वर्सा म्हाका दिसता लोकांच्यो मॅक्सिमम कितें पळय डिफिकल्टी आसा त्यो सगळ्यो डिफिकल्टी एड्रेस करपाचे आमी प्रयत्न करतले. आनी आमी ह्या हितून झेडपीच्या इलेक्शनाच्या बाबतीनूय पळयलें की खूब जाण दावेदारी दाखोवंक लागलेले आसा. सो हाव वूड यू रिएक्ट ऑन दॅट? ना, दावेदारी दाखयताच. दावेदारी कशी आसा, प्रत्येकाक दिसता न्ही की आपणी लिडरशीप करची म्हणून. पूण एक मुद्दो हांव तुका मुद्दाम करून सांगता की खंयच्या मनशाक एकदां ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी खंयची जाल्यार ताका कितें दिसता की हें सहज अशें शक्य जाता म्हणून. आनी आपणी कितें डिलिव्हरी केली, आपणी कितें दिलें लोकांक, लोकांची कितें उदरगत जाली, आनी हें चड करून कोण करता, हें मिडिया चड करता. आनी हें मिडिया कित्याक करता तें सांगता तुका. ह्यो खंयच्यो प्रोफेशनल मिडिया न्हू. थोडे फक्त कशें आसा की तितले पुरत्यात त्या वेळार आमी कशी वयर येता आनी तेन्ना ते आवाज करता हें जालें तें जालें तें जालें म्हणून सांगता. रियलिटी कांय पळोवप ना. कोणें खंय कितें आसा तें म्हणटा म्हणजे आमी एक आमच्या मराठीन एक म्हण आसा वड्याचें तेल वांग्यावर म्हणून. त्या पद्दतीची ह्यो मिडिया आसा ती आपलें पोट भरपा लागून बाबडे पॅकेज बिकेज मेळटा पूण तें करता. तेंगेलो तो धर्म आसा करपाचो. पूण लोकांक जाय तें केल्लें हें पळोवना. थोड्योश्यो ज्यो पळय लोकल मिडिया पळय आसता पळय तेंचे तें त्यो लोकांक जाय ती गजाल मांडिना आनी सत्य मांडिना. खंय कितें मेळ्ळें रे मेळ्ळें सामकें फक्त म्हणटा तें खंय तरी जाल्यार घातलें दुखलेलें तें आनी चाळोवपाचो प्रयत्न करप. मागीर लोकां कडेन मागीर तें इमेज पिड्ड्यार करपाचो प्रयत्न करप. स्वताक तांकां खबर आसना आपूण कोण कितें करता तें. हे फावटी सावड्डे मतदारसंघाक जो सावड्डेचो झेडपी आसा पळय न्ही त्या सायडीच्यान चड जालें. म्हाजेरूय खुबशे आरोप म्हणजे जाले कळ्ळें न्ही. हांव पळयतालो एक 2 जाण मिडियाचे जे पळय ओनर दिसता ते हांव नकळो म्हाका खबर ना ओनर काय ते. पूण त्या दोगूय कितें करताले कॅम्पेनींग तेच करताले ते म्हाजे विरुद्ध करताले. पूण हांव एक शब्द सुद्दां म्हणना तांकां. यादा लोकल? हय, हांवें तें कांय म्हणना कळ्ळें न्ही. लोकल सावड्डेचे अशें न्हू तें. पूण कांय म्हणपा सारको प्रश्नय ना. तेणी तें आपलें काम केलें, आमी आमचें काम केलें.
जनतेन लोकांचें काम केलें, जनतेन जें पळय करपाक जाय तें केलें आनी भारतीय जनता पक्षाचे दोनूय कॅन्डिडेट विजयी केले. पूण एट द एंड ऑफ द डे मिडियाचेरूच घालप मागीर तुमचे लोक आहा ते उलयता बिकॉज ते स्टेटमेंट करता ना, ते कशें आपणाक इच्छा आहा म्हणून. पळय हांव तुका एक सांगता, लोकांनी जर उलयलें आनी तुजे सारको जो पळय न्यूट्रल मनीस आसा त्या मनशान जर समज जर ते जर लोकां मुखार हाडले जायत जाल्यार ताका वालोर दिवपाचो. म्हाका तूं दाखय जे पळय ते मिडियान जे पळय कितें पळय उलयलें कितें केलें ते सादारण कोणी तरी बाबा त्या मतदारसंघातले जे पळय लोक आसा त्या लोकांनी उलोवपाक जाय. 30,000 वोटर आहा ती 30,000 वोटर आसल्यार एक दोन जाण खंय उलयतलेच मरे. आनी ते एक दोन जाण उलयता म्हणून कितें आसा की तेच घेवन त्यांक धरपाची गरज ना. आनी एक 4 जाणां विचारपाक जाता कितें प्रॉब्लेम आसा, कशी अवेलेबिलिटी आसा. हांव तुका इतलें सांगता की म्हाका दिसता हायेस्ट जर समज अवेलेबिलिटी आसा त्या मतदारसंघाक लोकां भितर आनी जास्तीत जास्त जर टायम जर दिल्लो आसत न्ही लोकांक जाय त्या टायमार केन्ना 24 आवर्साच्या भितर केन्नाय मेळपाचो जाल्यार तो हांवें तांकां अवेलेबल केला. आनी म्हाजी जबाबदारी ती आनी म्हाजी जबाबदारी म्हणून हांवें तें अवेलेबल आसपा जाय, लोकांचें काम करपा जाय. एक दोन जाणां जर समज तर अशें करून जर कितें फुसलान जर ते मिडियावाल्यांक केलें जावं आनी कोणाकय जर समज केलें जायत जाल्यार म्हाका दिसना की तांकां लागून लोक पयस वयता म्हणून. नाजाल्यार काल आमचे कॅन्डिडेट जे पळय दोगूय आसलेले ते कॅन्डिडेट काल इतले सामके भरघोस मतांनी जिखपा नासलेले. त्या खातीर लोकांकडे जे पळय विरोधकान कितें केल्लें पळय न्ही तें तांकां कळ्ळें की कांय ताळतंत्र कांय ना म्हणून. थँक्यू.